डेव्हलपमेंट अँड ब्युटिफिकेशन फॉर छत्रपती शिवाजी महाराज आयज इनॉग्रेशन जाल्लें आहा, सो तुमकां कितें सांगचे दिसता मॅडम? सांगचें म्हटल्यार हे आमकां उमेदीचो दीस हो आयचो दीस, कित्याक हे आमच्या हिंदवी स्वराज तशेंच आमच्या गांवच्या लोकांक हो जाय आसलो जी शिवाजी महाराजाची मुर्ती हांगा बसयल्या तेची स्थापन करपाक आमी केन्ना सोदतालीं तो हो आयज ह्यो घडोवन आमकां हाडटा ZP अध्यक्ष सिद्धेश भाई तेंच्या हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा। कित्याक सांग हेज्या पयलीं आमकां आतां कितलीं वर्सां आमी ट्राय करता म्हटल्यार हे घडोवन आशिल्लें तें तेणी घडोवन हाडलें, ताका लागून हांव सिद्धेश भाईचें चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा। कित्याक आमच्या पंचायतीक जे आमी इलेक्ट जावन येयला आनी हो प्रोजेक्ट जालो म्हणून आमच्या मनानसून आमी आनी काळजानसून ताका धन्यवाद म्हणटा। ह्या कामान थोडे अडखळे सुद्दां येयल्यो, तर कशें तुमी टॅकल केलें? अडखळे येयल्यो म्हणजे ह्या कामाक जेन्ना आमी गोंया पुतळ्याचे जे मुर्तीचे आमी ग्रामसभेक घातले छत्रपती शिवाजीचे, तेन्ना खूब जाणांनी अपोज केलो की तो घालचो न्हू म्हणून, आनी कोणाचो स्टॅच्यू घालचो जावं पर्रीकर बाईचो घालचो अशें म्हणून खूब जाणांनी आमकां हें केलें। आमी तो ग्रामसभेक घालून आमचे मेन म्हटल्यार हे छत्रपती शिवाजीचे मेन म्हटल्यार आमचो स्वप्नील त्या टायमार डेप्युटी सरपंच आसलो, तेणी बरे भशेन हें एक्सप्लेन केलें तिंका आनी आमचे हे ग्रामसभेक मेजॉरिटीन पास जावन हो स्टॅच्यू आमी घालपाचो थारायलो आनी स्टॅच्यू हाडून बसयलो। आमकां तें खबर नाशिल्लो पूण बसयलो, पूण आमकां कांय प्रॉब्लम नासलो, पूण अशें लोकांनी हें कोर्टा मेरेन व्हेलें हेची म्हाका खूब लागता। कित्याक सांग आमी सगळ्यांनी एकवट जावन रावची अशी म्हाजी इच्छा आसा। कोणीय जावं सगळीं भाव भयणांनी आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन काम करचें अशें आमकां दिसता आनी आमकां अशेंच आमकां लोकांचो साथूय जाय आमकां, कित्याक एकल्याक दोग जाणांनी अशीं कामां जायना। पूण आमच्या सगळ्या भावांनी भयणींनी आमकां साथ दिलो म्हणून हें आमी करूंक पावलीं। तशेंच आमकां ZP अध्यक्षान आमचो फुडाकार घेवन शिवाजीची मुर्ती हांगासर बसयली म्हणून हांव खरेंच सिद्धेश भाईचे मनाक काळजासून देव बरें करूं म्हणटा। मॅडम, मॉन्सून सिजनाचे कितें वर्क अपडेट आसा? मॉन्सून सिजनाची म्हटल्यार कितें जालें, आतां कोल्ड लागले हेच्या कारणान आमच्यो फायली मातश्यो अडकून उरले, तरी पूण आमी सद्या ड्रेनेज क्लिनींग तें घेतलां। आमचे वेल रिजल्टींग जालें ना, कित्याक सांग कोडा खातीर मातशे फायली पेंडींग उरल्यो, पूण आमी ट्राय करता आतां हेच्या फुडें ज्यो मॉन्सूनाच्यो पळय फायली आहा त्यो फुडल्यो फावटी आमी बेगीन हें करून आमी ते हाडच्यो अशें म्हणून हांव आमचे आतां सद्याक जे गोवोरमेंटा कडेन अपेक्षा आसा की आमची पंचायत घर जावं तुमी पळयलां आसतलें आयज आमी ह्या हॉलान कार्यक्रम केला खरें म्हटल्यार सगळो पावस भितर येयलो, तशें हे हॉलाची दुरुस्ती ही मेन आमकां गरजेची सगळ्या लोकांक। कित्याक सांग हे हॉल बरे भशेन जालें जाल्यार आमकां जायतो फायदो आसा, म्हणजे जे कितें कार्यक्रम करतलीं आमी ताका आमकां बरो प्रतिसाद मेळटलो जावं लोकांकूय बरें बसपाक मेळटलें। हे पावस पडलेल्याच्या कारणान हांगा सगळे पावस भितर पावलो, सगळे लोक उठून फाटल्यान गेले। हेजें मातशें म्हणजे गोवोरमेंटाक सांगता की हेजेर मातशें लक्ष दिवचें आनी हें करून घेवचें। हेजी फायल मूव केल्ली आहा तुमी रिपेर? आमी ही फायल मूव केल्ली आहा ऑलरेडी, आमी हे स्पोर्ट्साक घातलेली आसा। तशीच आमची पंचायतीची फायल मूव केल्ली आहा, पास जाल्ली आसा। फुडलो प्रोसेस तिचो आतां चालू करा, कोडाच्या कारणान उरल्या म्हणटा, तरी पूण हांव म्हणटा आमच्या CM सराक की हे बेगीनच्या बेगीन आमचें जावचें।